पायपलायन म्हाका थंय आसान पाणी सुद्दां मेळना ना. पण आतां तर हे पायपलायन जर जाता जाल्यार म्हाका पाणी मेळोंक जाय इतकें म्हाजें सांगप आनी काय ना. पाणी मेळना, पाणी ना. आनी उत्पन्न केल्लें आहा. 70 माडां आसत जावन बघा कवा ते कलमा आसा सायटी हे वाटेन खण मारलेली आहली ती मी बंद केली. 17 वर्सां जावन गेली खण बंद केल्यार. आनी ती मी भरली. 17 वर्सां झाली खण बंद केल्यार मी आनी ती भरून आता इल्ली इल्ली 10 वर्सां भरता. मारलेली आमच्या अवसरात खंय तरी लागींच्याच माणसांनी मारली. मारपाक अशी कोणाक तरी दिवंक ना मी. जमीन तुमची न्हू? माझी जमीन, पण मी आडायता तुझा काही एक ना म्हणा सांगला म्हाका कित्याक तू गव्हर्नमेंट म्हणा. जमनीन चिरे खण सुरू आसताली, चालू करताना बंद केली. बंद केली मगे मी तांकां बंद केली. 17 वर्सां बंद केली. शेटूक मी सांगली बंद कर म्हणा, बंद केली. शेटूक दल्ल्यान सांगला तू हेच्या फुडें आमच्या गावात तू खण मारू नाका, तिथपासून बंद खण. आता तुका ते उदक मेळना म्हणटा पळय, पिवपाक तुका उदक जाय काय उत्पन्न उदक जाय तुका? उत्पन्न काय जाय आनी म्हाका पिवपाक जाय. पिवपाक मी बारीकशे काडला थंय झर कशी डोपको तेतलो खाता मी पाणी. पण पायपलायनीसून उदक मेळना तुमकां? ना ना. कितले जालें काम चालू? आयचे सकाळच्यान काम चालू आहा. गपचूप तेंच्यांनी एका वरा भितर 200 मिटर पायपलायन पुरली बी घालून ती आमी स्टॉप केल्या. JCB बी हांगा सगळें रेडी आहा. हांव हें करता. तुजें नांव कितें? विनोद नामदेव सावंत. आता कितें करतले तुमी? ही आता इलिगल जे आहा तितून तुमी कितें कंप्लेन विम्प्लेन कोणाक केल्या? आतां आमी कंप्लेन करूंक PWD केल्या, वॉटर सप्लाय, वॉटर सप्लाय कंप्लेन केल्या. लेखी दिला, लेखी दिवंक ना. येता येता करून पटयता, फोनार फोन केला, येता येता करून पटयता आमकां. येना काय ना ते जर येना जाल्यार आमी हेच्या फुडें लेखी करतले तुमी कंप्लेन? हेच्या फुडें लेखी करतले? तो येना जाल्यार आमी लेखी करतले. आतां आतां मोरल्या तुमकां उदक खंय ना सद्या? खंय मेळना उदक? खंयच्या वाड्यार? उदक सगळे कडेन म्हणल्यार जाय तितकें मेळना. अर्दे वर वरभर येता बंद जाता. पूण ही ही पायपलायन जी आहा पळय ती हर हर जल मिशन तेतुल्ली हर घर हर जल ना ना तितून तितून घरूय ना आनी कांय ना थंय, कांयच ना, एक घर सुद्दां ना थंयसर. हांव विद्या विनोद सावंत, मोर्ले सरपंच. हांगा आमच्या मोर्ले कॉलनीन हांगा इनलिगली व्हडली पायपलायन आमकां कोणाकच खबर नासतना काम चाललेलें. ते म्हाका त्या कॉलनींतल्या लोकांनी फोन केलो, तशें हांव आनी आमचे सगळे वॉर्ड मेंबर 3 वॉर्ड मेंबर पावले. जेन्ना हांगा JCB चालू आसली तेन्ना JCBच्या ड्रायव्हराक आमी विचारलें हांगा तूं कोणाचें परमिशन घेतलां, जाल्यार ते म्हणलें कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें.